महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती देवाक मनवल्या मनशांक या संसारी हांव डॅनिसी लुईस सस्तन थांबून आयला. इजाइया अवस्वर 40:3 ओल्ड 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो, न्हंयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. वय म्हज्या जिवितांत हें घडलें, न्हंय आतां बगर ल्हान म्हज्या बाळशें आसतना एक 10 म्हयन्याचें बाळ हांव आसलें. उपर म्हजें घर न्हंयच्या तडीर घरा मुखार न्हंय वळतली आनी म्हज्या घरान म्हजी आवय आनी माय म्हणल्यार डॅडीची आवय ती म्हातारी ती शळीच्या पिडेन मेड्डार आसली आनी तिचे संगता म्हाका बाळश्याक दवरून म्हजी आवय ती रांदपाच्या कामांत पडली. सडन एक पटी हांव तेस कडेन न्हंयत कशी गेली, मुखार न्हंय आसली वळतली उदक सुमार आसलें न्हंयत, जाल्यार तिका कळोवंक ना. तिका एक लोगी आवाज आयकलो काय म्हज्या आवयक कुजनांत रांदपार पडटना, पूण पळयता जाल्यार मस्त लोक बैकडे तिशीन न्हंयच्या पलतडी बैकडे म्हण आसा थंय सुमार लोक 40-50 लोक लागीं लागीं कुटसल्लो काय, पूण तिजो तो आवाज आयकून म्हजी आवय पळयता जाल्यार भितर येवन पळयता जाल्यार बाळशें ना, पूण बाळशें खंय जाला म्हणून तिका कळीत ना तल्लें. आयली न्हंयतडीर आयली खंय हांव मोद्या न्हंयत वळोवन वयतलीं खंय न्हंयच्या मदल्यान, पूण तिका वेगळी वेगळी आयली ती भियान न्हंयतडीर आयली आनी तिका म्हाका उखलून हाडटना पेंगटा कडेन म्हणसर उदक आसलें न्हंयत म्हूण सांगताली म्हजी आवय. आतां ती आज हांगासर ना, सरकार आजार आसा, पूण तिका म्हाका आपूण हाडूंक आज आसात, पूण ती वयर थावन सरकार आजार थावन ती म्हाका पळयत आसा जावंक पुरो. ही म्हजी पयली साक्ष, कित्याक हांव सरस्परा देवाक रसनाराक म्हज्या वसनाराक हांव अर्घां दिवंक फावो. अर्घां तुका सुमिया जेजू, अर्घां तुका सुमिया जेजू, अर्घां तुका सुमिया जेजू. ही म्हजी जिवितांची पयली साक्ष. आनी तशेंच दुसरें घडीत अशें हांव दीस वेता वेताना म्हाका खळीत जालें गे आमच्या थंय सुपुरांतच घरा लागीं आमकां हिताल आसलें आमच्या कुशीन आमच्या गडीच्या कुशिलान तशीन बापल्याचें घर आसलें, बापल्याचे बापलो आनी बापल्याची बायल आसली आनी भुरगीं आसलीं, पूण आमी ल्हान आसलीं आमकां कळीत नातलें गी. अशें आमचें इतलेचें काम करीत आसतना माडाकाटी बांदयतना येवचें तेणे लडायक झगड्याक येवचें आसलें आमकां हें कळीत नातलें खालें कितें म्हणून. आमगे डॅडी सोडिनातल्लो, ती आयल्यार अनावश्यक झगड्याक आयल्यार तो ताजो राग कठीण विशेश रितीचो राग, तो राग आयल्यार मागीर खालें करता म्हण तो कळीत कळनातलें ताका एकदम रागिश्ट ना जाल्यार तो एकदम समाधानी. पूण डॅडी सोडिनातल्लो कितेंय केल्यार ती अनावश्यक झगड्याक येताली राग जावन मागीर एकदम फारीपणाची चिंतना तिच्या थंय उब जाली आनी तिणे देव न्हंय आसल्या जाग्यार ती पावल्ली आसतली, पूण म्हाका देव आज उगडापें करताय आसा. कित्याक म्हाका भारी कश्ट जाताले, कित्याक म्हणल्यार म्हाका एक तरेचें भेय वाडोवन येताना म्हाका एक तरेचें भेय उदेतले थंय बायलान दिसनातलें तें भेय खाली भितरल्यान मात्र म्हाका एक तर कठीण भेय सांगल्यार म्हाका कळनातलें. म्हज्या आवय लागीं हांव सांगता आसली मम्मी खालें म्हाका हें भेय दिसता, म्हाका खालें करचें म्हणून म्हाका कळना, खालें करचें कितें करचें खालें करचें गो पुता म्हाकाय कळना म्हूण ती हर एकल्या कडेन म्हाका आपूण व्हरतली भेय दिसता म्हणून. वय म्हाका सनवरां रात आयली म्हणल्यार सुरू जालें न्हिदी पडनातली
आणि फांत्यार म्हाका न्हीद पडटली पांच वरां जाताना वय बारीक कश्टांनी हांवें दीस सरले. आयतारा दिसा सकाळीं मिसावेच्या वेळार कठीण पोट दुखतले ना जाल्यार थाप ना जाल्यार आनी कितें म्हणून मागीर मिसाक वचून येतात मागीर हांय आसा नातले थापी मायाक पुरा मायाक जाताले कित्याक म्हाका भितरल्या भितरच म्हज्या आत्म्यान म्हाका एक तराचें बेंद आसतालें. हें बे अशेंच जावन उरलें म्हाका एक मिस्टेर जावन उरलो कितें म्हणून म्हाका कळनातलें. म्हज्या आवय जायते कडेन पाद्रेबा कडेन आपूण व्हरतली माथ्यार हात दवरून मागूंक म्हणून पूण खंयचीय बरेंपण मेळूं ना. जायत्या कडेन गेली हांव आगमेत आनी खालें बेंजार तेल हर एक म्हाका हें करतालें पूण डॅडी कडेन सांगला डॅडी खान हालय नातलो एक खानान तो आयकतलो आनी एक खानान तो सोडतलो जाल्यार म्हज्या आवयक ताका तिकाय एक मिस्तर जावन उरलो खालें म्हणून कळूं ना. एक पटी हांव पोट्टा गेली जाल्यार कांय बरेंपण मेळूं ना. काजारा पयलीं एक पटी गेली मागीर काजार जाल्या उपरांत हांव सस्तान आयली आतां हांव सस्तान आसा पूण काजारा उपरांत दोन पटी हांव पोट्टा गेली पूण पोट्टा गेल्यार थंय एक लायक भावान सांगलें देव सरस ना म्हणलें पूण म्हाका त्या घडये म्हाका कळनातलें आज आयच्या बरी जाल्यार हांव वांजेल उक्तेकर दाखयता आसली पळय देवसर बुकान वांजेलान आसा देवसर आसा जिजून देवसरा सोडयला म्हणून पूण म्हाका त्या घडये म्हाका कळीत नातलें म्हाका समजणी नातली म्हाका आतां ह्या रतिरेक येवन म्हाका हांगा समजता की देवसर कितले कठोर रितीचे खंयच्या दुश्ट आत्मी घेवन म्हाका आतां समजता पूण जालें इतलेंच न्ही सस्तान हांव आयली अशेंच म्हजे दीस सरले हांवें पूण 2011 मेच्या 30 तारखेर म्हळ्यार आमकां हांव एक वावुरकर नासली शिक्षकी जावन पूण आमकां एक टिचर्स वर्कशॉप म्हण आसलें त्या दिसा हांव बसार अपॉयंट करताना म्हणजे आमकां स्कूल बस एक हप्त्या उपरांत पयले टिचर्सांक वर्कशॉप मागीर प्रिपरेशन आसतलें पूण हांव त्या दिसा प्रायवेट बसार गेलीं अशें लागीं लागी ब्रेमोवर लागीं पावताना धर्मोवर म्हणून स्टॉप आसा थंय एक बस रावून आसले आमचे ड्रायव्हर बसचो ड्रायव्हर जोरान तो बस धांवडयता आसलो मुखल्यान तो एक वेहिकल येयले म्हळ्यार तो सिंगल रोड जावन आसलो पयले आतांच्या बरी दोदन म्हारग नातले पूण त्या घडयेर ताणें अशें वेगान धांवल्या हॉर्साक ते मुखार बस रावून आले लोकल बस त्या बसाक वचून आपटाले आपटाले हॉर्साक म्हज्या मुस्काराक हांव रॉड धरून आसली म्हाका सीट मेळून येतली बसार पूण हांव उबें रावून आसली म्हजे रॉड धरल्ल्या हॉर्साक तो मुखार वचून येवन हांव फाटल्यान येवन रॉडाक आपटाली आपटाल्ल्या हॉर्साक दोळो एक चूर सुकलो म्हाका आनी घालाक म्हज्या मुस्काराक मार जालो कठीण पूण हाडांची एक दूख म्हाका सुरू जाली हांव तेच दुखीचे मुस्कार घेवन इस्कॉलाक गेली जाल्यार ही वर्कशॉप मीस करूंक जायना न्ही गे म्हणून गेली म्हाका ते कठीण म्हाका दूख भोगतली जाल्यार म्हाका ती परमिशन घेवन हांव हॉस्पिटलाक दिली ब्रह्मोरच्या प्रणव हॉस्पिटलाक थंय गेली एक्सरे काडलो मागीर रिपोर्ट आयला डॉक्टर म्हणालो ते नॉर्मल आसा भियेनाका म्हणालो आनी म्हाका थोडे टॅबलेट्स दिवन धाडले अशें अशें मागीर सांगलें हांवें इस्कॉला येयले प्रिंसिपलाक खबर दिली हांवें आनी तिणें म्हणलें नाका तुवें आज येवचें नाका वस घरा वस आज मीस जाल्यार वस ओडना फाल्यांचे वर्कशॉप तूं एटेंड जा म्हणाली मागीर हांव घरा येयली अशेंच 2 दीस जाले मागीर परतून म्हाका कठीण दूख सुरू जाली कितें करचें म्हूण अनेक हॉस्पिटलां गेलीं ब्रह्मोरच्या महेश हॉस्पिटल आनी थंय गेल्यार थंय बोन स्पेशलिस्टाक दाखयले एक्सरे काडले आनी ते हाडाक मार जाला म्हणालो दोतोर तशेंच जालें मागीर हांव घरा येयलें मागीर काले करचें म्हणून कळोवन म्हाका दूख आसली सुमार तेंप आसली मागीर अशेंच जावन जावन गेले अचानक म्हाका एक पिडा म्हजेर उदयली कित्याक ती एक मारेकार पिडा कॅन्सर पूण म्हाका ही कॅन्सर पिडा म्हणटना म्हाका मळप कसलेल्या बडी बरी जालें म्हज्या तोंडान उतरां येयनातलीं कित्याक म्हाका हें घडलें
कितक देवा म्हाका हें घडलें, म्हजेर कित्याक अनवर, हांवें कितें सूख केलां म्हणून हांवें देवाक दुरसंग सुरू जालें. कित्याक म्हाका हांव नितीन सरलां, हांव कोणाच्या खबरेक वचिनी, म्हजें काम जालें आनी दुसऱ्यांच्या राटावळी हांव वयसून घेयनातली, पूण म्हाका कित्याक ही शिक्षा म्हणून म्हाका भोगताली. त्या घडये हांव मस्त भिरांती नासली जाल्यार जरी पद्राबाक फोन केलो, मागीर राती पद्राबान सांगले भिये नाका. मागीर किर्तन साडे सानी स, मागीर नवद आनी एक आनी 121 ते वास भिये नाका म्हणून जरी पद्राबान सांगले. जाल्यार म्हाका एक तराची भेन दसताले, वसल्यार भेन दिसताले. जाल्यार घरा हांवें तिरसांनी पुरो म्हणलो, खालें केलें, मागीर जाल्यार हस्पत्राची बरादीक मेटां काडून हस्पत्राचे मेट हांवें चड जायस पडले. कित्याक म्हाका बारीक कश्टांचें जाल्लें, म्हाका दोळेच दिसानातले बरी जालें आनी गेली हांव हॉस्पिटलाक. मेन मेजर ट्रिटमेंट पुरो हांवें केलें. किमोथेरपी म्हळ्यार तें भारी कश्टांचें ट्रिटमेंट, तें घेवचें एकच मरचें एकच म्हूण म्हाका भोगतलें. जाल्यार जिजूचो उडास आयलो, जिजून म्हजे खातीर रगत वरयलां. जाल्यार हांव हॉस्पत्रेक पावल्लीं. हॉस्पत्र म्हळ्यार व्हडलें एम कोंड. जाल्यार बारीक कश्टांचे दीस जाल्ले, थंय कठीण वंक म्हाका सोसूंक जायनातली आनी एकदम पोटान म्हाका दूख सुरू उलोवप येतालो. किमोंत म्हाका दुखी ना, हांव मस्त वळवळटालीं. म्हाका नाका म्हणून भोगतालें, हांव दीस मेस्तलें घरा थावन. घरा बसून हांवें दीस मसचें खाम आसलें. हांवें एक वर्साची रजा घाल्ली इस्कॉलाक आनी ट्रिटमेंट चालू केलें. जाल्यार अशें थोडे दीस जाताना म्हाका चवथ्या किमोंत म्हाका म्हजी भलायकी एकदम पाड जाली. मस्त नित्राणी हांव जाल्ली, म्हाका उलोवंक जायनातलें त्या घडये. जाल्यार हांव पेपराचे बरोवन हांव सांगतलें. जाल्यार त्या घडये म्हाका कितें जाता म्हजे संवसाराचे हे निमाणो दीस म्हणून हांवें त्या दिसा लेखिल्लें. आनी मस्त हांव बेजारय नासली आनी म्हाका खालें जाता कितें जाता म्हणून म्हाका कळीत नातलें. आनी म्हाका सेपरींग घरा ताणें कुडलें गाडयेर घालून हॉस्पिटलाक आपून व्हेलें. आनी थंय वता जाल्यार डॉक्टरान म्हणलें, टायमार आयल्या तुमी, बऱ्या गाडयेर आयल्यात आनी इल्लोसो वेळ जाल्लो जाल्यार कितें जाता आसलें खोण ना म्हणून. पूण म्हजें हिमोग्लोबीन कंप्लीट डावन जाल्लें आनी म्हाका कुडले डॉक्टरान रक्ताची वेवस्था करून म्हाका रगत दिवयलें आनी म्हजो जीव खुडले वांस येयलो. हांव देवाक अर्घां दिता. अर्घां आनी ओगलाब तुका सोमया जेजू. अर्घां जेजू ओगलाब जेजू महिमा जेजू.